रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. आहाजियाची आवय अतालियानं आपलो पूत मेला तें पळयतस तिणें सगळ्या रायाळ कुटुंबाचो नाश करूंक सुरू केलें. पूण जेरोबोवाम रायाची धूव आनी आहाजियाची भयण जेहोशेबा हिणें आहाजियाच्या पुता जवाशाक जीव शिमारचे असलेल्या राय कुंवारा मदलो काडून व्हेलो आनी ताका ताचे वैजने सगळें गुप्ती निच्च कुडांत दवरलो. अशें तिणें ताका अतालिया मुखलो लिपोवन ताचो जीव राखलो. अतालियाचे राजवटकेच्या वेळार तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत 6 वर्सां लिपोवन रावलो. पूण 7व्या वर्सा जेहोयादान कारेतांच्या आनी राखवाल्यांच्या अधिपतींक आपोवंक धाडलें. ताणें तांकां सर्वेस्पराच्या मंदिराक व्हेलें. तांचे कडेन एक करार केलें. तांचे कडल्यान सबूत घेवंक लायलो आनी उपरांत तांकां रायाच्या पुताक दाखयलें. अधिपतींनी याजक जेहोयादान दिल्ल्या आज्ञा प्रमाणे केलें. हर एकलो आपापल्या मनशांक जावं साबताच्या दिसा काम आसलेल्यांक जावं साबताच्या दिसा सुटी आसलेल्यांक घेवन याजक जेहोयादाशी आयले. याजकान अधिपतींक मंदिरांत दवरलेले दावीद रायाचे भाले आनी ढाली दिल्यो. राखवली हर एकलो आपापल्या हातांत शस्त्रां घेवन मंदिराचे दक्षिणे कुशीतावन उत्तरे कुशी पर्यंत वेदीचे आनी मंदिराचे भोंवतणी रायाक हर एके कुशीन राखचे खातीर रावले. उपरांत जेहोयादान रायाच्या पुताक भायर हाडलो, ताचेर मुकुट दवरलो आनी ताच्या हातांत सोल्ल्याची एक प्रती दिली. तांणी ताका राय केलो आनी ताका अभिषेक केलो आनी आपल्यो ताळयो पेटून ते उद्गारले, लांब जियो राय. अतालियान लोकान केल्लो आवाज आयकलो आनी ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवन लोकां सवें रावली. रिवाजे प्रमाणे राय खांब्याकडे उबो आसलो. अधिपती आनी कोंब फुंकपी रायचे बगलेक आसले आनी देशाचो सगळो लोक उल्हासान भरून कोंब फुंकीत आसलो. हें सगळें तिणें पळयलें. तिणें आपली मुस्तायकी पिंजली आनी बोब मारून म्हळें, राजद्रोह, राजद्रोह. तेन्ना याजक जेहोयादान सैन्याचेर अधिकार आसलेल्या अधिपतींक आज्ञा दिली, तिका भायर व्हरा. तिचे फाटल्यान कोणी येत जाल्यार ताका तालवारीन जेवशी मारा. कित्याक याजकान पयलेंच सांगलें, सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तिका जेवशी मारूंक नजो. देखून तांणी तिका धरली आनी ती घोड्यांच्या दारवट्यांतल्यान रावळेराक गेली. तेन्ना तांणी तिका थंय जेवशी मारली. जेहोयादान सर्वेस्परा मदें आनी राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो आनी आपूण देवाची पर्ज जावंक कुशी व्हरता म्हूण तांणी भास दिली. ताणें राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो. उपरांत देशाचो सगळो लोक बाल देवाच्या मंदिराक गेलो आनी तांणी ताचो नाश केलो. ताच्या वेदींची आनी मुर्तींची पुर्ती पूड केली आनी बाल देवाच्या याजका मट्टानाक वेदी मुखार जीवशी मारलो. जेहोयादान सर्वेस्पराच्या मंदिरा मुखार राखवल्यांक दवरलें. देशाचो सगळो लोक संतोषान भरलो. अतालियाक रावळेरांत जीवशी मारले उपरांत शहरांत समाधान आसलें. देवाचे उतर हे देवाचे वोदुपकार. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. सर्वेस्परान दाविदाक सपूत घालून उतर दिल्लें. हें उतर तो मोडचो ना. तुज्या पुताक तुजेच कुशीच्या फळाक तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, आपलो निवास म्हणून ताणें तें नेमलां.
तुज्या पुतांनी म्हजो सल्लो सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ले उपादेश पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या सिंहासनार चडतले आनी सदां काळ राजवट चलयतले. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, आपलो निवास म्हणून ताणें तें नेमलां. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, तेंच आपणाचो निवास म्हणून ताची खुशी जाल्या. वो म्हज्या सासणीक विशेवसो निवास, हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिलां. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, आपलो निवास म्हणून ताणें तें नेमलां. हांगा दावीद रुखाक कोंबरो हांव फुटयतलों, म्हज्या मागलेलोसो दिवो जळतो सांबाळतलों, ताच्या दुस्मानाक उज्याक घालतलों, पूण ताचेर म्हजो मुकुट परजळतलो. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी, सर्गींचे राजच तांचे. हालेलुया. सामाते वपरमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसारांत तुमकां धीर विंपून जायनाकात. हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घालन नागयतात, पूण धीर विंपून जया सरकार. थंय कलम मांडना, कीड खायना आनी सोर कन्ना घालन नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो, पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखूच कितलो भिरांकूळ जायनाय. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता.